संकल्प आमोणकर. सगळे डन पडटा. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. बंद करता ते तूं. सगळ्यांत पयलीं आमचे honourable chief minister doctor Pramod Sawant, तशेंच आमचे honourable minister for sports Shri Govind Gawde हांकां खरेंच कॉंग्रेट्युलेट करता for hosting the national game successfully in Goa. Speaker sir, speaking on demand number 43, art and culture. Speaker sir, परत एकदा आमचे honourable minister for art and culture Shri Govind Gawde ताका खरेंच हांव आमच्या आख्ख्या मुर्मोगांवच्या लोकांसून तर्फेक तशें मुर्मोगांव तालुकाच्या लोकांच्या तर्फेक ताका धन्यवाद म्हणटा, कितें जें रविंद्र भवन जें आमच्या कोविडाच्या पिरियडाचेर जें बंद पडलेलें, स्पेशली आमची जी ऑडिटोरियम आसलेलो आनी ते एसी एर कंडिशन थंय चलनासलें, कित्याक तें कमळ कळम कितें खाऱ्या उदकाचें उदक लागून ते थंय सगळे हें जाल्लेले, त्रास जाल्लेले. आनी तो ऑडिटोरियम आतां चालू जाल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता हेजें सगळें श्रेय आसा तें आमच्या मंत्र्याक वयता, जे आमी तेजे कडेन फॉलो अप करून जे तेणेन आयज थंयसर स्टार्ट केल्लें आसा. आनी ऑलरेडी आमच्या रविंद्र भवनान आतां ऑलमोस्ट कितलींशीं फंक्शनां जावपाक लागलेलीं आसा. सगळे जे आमचे नाटक करपी लोक, तियात्र करपी लोक, सगळे जाण, आख्खे मुर्मोगांव तालुक्याचे लोक ते आतां वेन्यू आसा तो यूज करपाक लागलेले आसा. आनी तेच प्रमाणे आमचे रविंद्र भवनाचे ऑलरेडी बुकींग स्टार्ट जावपाक लागलेलें आसा, जो मेन ऑडिटोरियम आसा, कित्याक ही इतले दीस पेंडींग आसलेले आनी इतलो डिमांड आसलेलो आमचो आमच्या मंत्र्या कडेन आनी जे तेणेन आयज तो पूर्ण केल्लो आसा, तेज्या लागून परत एकदां ताका मना काळजानसून धन्यवाद म्हणटा. स्पिकर सर, तशेंच उलयतना रविंद्र भवनाचेर जे बरी गजाल जाल्या उपरांत, फूल फ्लॅज आमचें ऑडिटोरियम चालू जाल्या उपरांत थोडीशी आमकां आमी थोडी स्टाफा कडेन फाटीं पडलेले आसा. तेजे लागून हांव मातसो रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या मंत्र्या कडेन, कितें जी आयज कॅपेसिटी वाडलेली आसा, आयज थंयसर फूल फ्लॅज आमचें रविंद्र भवन चालू जाल्ल्या कारणान थंयसर जो अर्जंटली आमकां जो स्टाफ जो आसा, जसो कितें एक यूडीसी जावं, स्टोर क्लर्क जावं, एसिस्टंट एसी ऑपरेटर जावं, एसिस्टंट लायट ऑपरेटर जावं, स्टेज एसिस्टंट जावं, डोर किपर आनी ड्रायवर हे पोस्ट आमकां सद्या जाय. आनी हे हांव जाणा, सद्या तुमचे कडेन आमी ऑलरेडी डिमांड घातलेलो आसा, हो ऑलरेडी धाडले आसा, बट टायम बींग हे आमकां दीस सद्या टायम बींग आमी ऑलरेडी एक लेटर धाडलेलें आसा आमच्या डायरेक्टराक, स्पोर्ट डायरेक्टराक मागता मंत्र्या कडेन, कित्याक till that few staff on daily वेजीसाचेर आमकां घेवपाक दिवचो म्हणून. आनी ते such as AC operator, light operator, stage assistant आनी ड्रायवर. आनी ते ऑलरेडी म्हाका दिसता आमी डायरेक्टरा कडेन धाडलेले आसा. हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, कित्याक आमकां बेगीनच्या बेगीन तेजें एप्रुवल दिवचें, कित्याक जे आमचे थिएटर आसा ते बरे भशेन फंक्शन जावचें म्हणून. Speaker sir, speaking on Ravindra Bhavan, कित्याक आयज रविंद्र भवना भितर आमची खुबशी एक्टिविटी चलता आनी हांव म्हणूंक शकता हांगा, कित्याक आमचें जें बायणाचें रविंद्र भवन आसा, जें मुर्मुगांवचें एक one of the best Ravindra Bhavan, आनी थंय खुबशी एक्टिविटी चालूच आसता. थंयसर फूल फ्लॅज स म्युजीक क्लासीस चलता, harmonium, Kathak, vocal, tabla and keyboard. With respect to tabla आनी किबोर्ड, हांगा आमकां दोन कडेन प्रॉब्लम येता, कित्याक जो इन्स्ट्रक्टर आसता पळय तो फक्त तिनूच दीस येता आठवड्यानसून. सो फक्त आमचो एकूच रिक्वेस्ट आसलेलो, कित्याक हे फूल टायम आमकां तबला आनी जो किबोर्ड इन्स्ट्रक्टर आसा पळय फूल टायम मेवचो म्हणून. बाकीचे आमचे कडेन फूल टायम आसा, बट हेज्या लागून फक्त विकानसून तिनूचदा येता. सो हे मातशें आमचे जाग्यार घालचें म्हणून. त्याच प्रमाणे आनी एक रिक्वेस्ट आसलेलो, कित्याक आमची ती एक मातशें दर्या देगेक आसा, बायणाच्या बिचाच्या सायडीकूच आसा, थंय खुबशे खारे उदकाक लागून कलम रोखडी येता. आयज मातशें रविंद्र भवनाचें पेंटींग ना, बाकीचे स्टाफाचो इश्यू आसा, खुबशे आमचे थंयसर इश्यू आसा. फक्त इतलोच रिक्वेस्ट आसलो, जो मेंटेनन्स फंड जो रविंद्र भवनाक तुमी दिता तो मातसो खंय तरी आमकां वाडोवन दिवपाची गरज आसा, जे जे बाकीची जी कॅर घेवंक जाय, जी सेक्युरिटीची आसा, इन्स मागीर आमची house keeping salary, maintenance and program, हे सगळे भितर म्हाका दिसता आमी कोप अप करूंक शकतले. कित्याक आयज जे रविंद्र भवन चलयता आनी जे एक्टिवली जी टीम आसा, जे सगळे डायरेक्टर आसा, मेंबर्स आसा, जो चॅरमॅन आसा आमचो जयंत जाधव, त्याच प्रमाणे वायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय आनी तेजी टीम, हे हिसपान तेंच्यांनी खरेंच बरें काम केल्लेलें आसा आमचें रविंद्र भवनाचें. आनी डेली कितें ना जाल्यार कितें एक्टिविटी आसा. एक दीस अशें ना कितें रविंद्र भवनान कितें एक्टिविटीज ना. म्हाकाच दिसता आमी आमदार जालेले कांय ना म्हणल्यार at least 75 to 85 थंयसर चीफ गेस्ट म्हणून आमी गेल्लेले आसा. म्हणल्यार अशें ते कंटिन्युअसली थंयसर एक्टिविटीज चालूच दवरलेली आसा. स्पिकर सर, हांव मिनिस्टराक मुद्दाम सांगपाक सोदता, गेल्या एसेंब्लीक आमी डिमांड केलेलो कित्याक आमकां एक मुर्मो गोवा तालुकान एक लायब्ररी जाय म्हणून. आनी तुमी you are kind enough, तुमी उतराक आमच्या रोखडे आम तुमचे तेका डायरेक्टराक सांगून थंयचो प्लेसूय आयडेंटिफाय करपाक लायलो म्हाका. आनी आमी जो प्लेस इन्स्पेक्शनूय जालें रविंद्र भवनान, आमी एक बरो प्लेस पळयला खंयसर लायब्ररी सेटअप जावंक शकता. इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, तेंच्यांनी सांगलें बेगीनच्या बेगीन आमी करतले, बट आयज पर्यंत तेजो कांय फुडें तें पावल गेल्लेलें ना. सो म्हाका त्या मंत्र्या कडेन हो जागो आमी पळयलेलो आसा, फूल फ्लॅज येवन इन्स्पेक्शनूय जालें, तेंच्यांनी सांगलें yes, this is a perfect place, कित्याक खुबशीं भुरगीं आमची मुर्मोगांव तालुकाची लायब्ररी आमच्या आख्ख्या तालुक्यांत ना. सो तेज्या लागून एक लायब्ररी आमकां जायी आनी म्हाका दिसता ही ऑन प्रायोरिटी मातशें करून घेया, कित्याक ऑलरेडी म्हाका दिसता सगळें जाल्लेलें आसा, फक्त तो सेटअप करपाचो उरलेलो आसा. कित्याक लागून खंयचो अडकोन उरलेलें आसा तेजेर मातशें लक्ष घालून हें आमचें मिनिस्टरान बेगीच्या बेगीन म्हाका करून दिवची लायब्ररी, जी आख्ख्या मुर्मोगांव तालुकाक हेजो बेनिफीट जातलो. Speaker sir, speaking on demand number 42, youth and youth sports and youth affair, हांव सदांच उलयतां, लास्ट टायमूय उलयलेलो, परत एकदां उगडास करपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक. आमचें स्विमींग पूल खरोच बरो बांदलेलो आसा. It is at the international लेवलाचेर स्विमींग पूल बांदलेलो आसा, बट आयज आमकां खरें स्विमींग पुलाचेर फक्त एकूच प्रॉब्लम जावपाक लागलेलो आसा. थंयसर जो आमचो स्टाफ कमी आसल्या कारणान, थोडो स्टाफ नासल्या कारणान थंयसर स्विमींग पूल आसा पळय मातसो तो यूज जायना जालो. थंयसर coaches, life guard, swimming teacher, instructor, assistant manager, swimming pool supervisor, technical supervisor, LDC, plant operator, watchman आनी स्विपर हे स्टाफ थंयसर जो जावो आमकां थंयसर आमकां स्टाफ खूब कमी आसा. त्याच प्रमाणे जी स्विमींग पूल जी क्लासीस घेवपाक लागून जे बॅच वायज तेंच्यांनी स्टार्ट केले आसा, मेन्स, वुमन्स आनी children, but due to non availability of the staff आनी इन्स्ट्रक्टर, म्हाका दिसता हे स्विमिंगाचे बॅचीस आमचे कंटिन्यू जायना. सो हे बॅचीस ऑलरेडी जाल्लेले आसा फॉर मॅन, वुमन आनी चिल्ड्रनाक लागून, बट म्हाका दिसता खंय तरी आमचे हे बॅचीस ते आसना आनी खूब जाण येवन आमकां कंप्लेनी करता. सो मागता कितें, हे जर आमचो स्टाफ थंयसर उरलो जाल्यार म्हाका दिसता हे स्विमींग पुलाचेर कसलेच आमकां अडचण येवपा ना. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता हांगा मिनिस्टराक, कित्याक आमकां खुबशी रिक्वेस्ट येवपाक लागलेली आसा हो स्विमींग पूल यूज करपाक लागून आनी कोणा कडसून येवपाची लागली आसा, Institute of Marine Studies for their maritime cadres. त्याच प्रमाणे आमचे स्कूल जी वाडेम नगर हायर सेकंडरी स्कूल आसा for the NCC cadres, अशे खुबशे स्कुलांचे हेजे येता. सो आमी ऑलरेडी तुमकां लेटर केल्लेले आसा, on as a local MLA हांवें तुमकां लेटर केलें कित्याक हांकां थंयसर प्रॅक्टिसेक दिवचें म्हणून. आनी हांव मागता तुमचे कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन हांकां जो टायम स्लॉट आसा पळय, ते म्हणटा खंयच्याय टायमार चलता आनी स्विमींग पूल तर आमचो सेकेंड हाफ तर वेकंटूच आसता. सो हांव मागता कितें, अशी जी स्कुलां आनी इन्स्टिट्यूट आसा जे आपल्या केडराक लागून थंयसर तो स्विमींग पूल जर यूज करपाक सोदता, तांकां कितें जाय जाल्यार नॉमिनल फी चार्ज करून तांकां बाब, संकल्प बाब. हय. मनसराव. Speaker sir, under Rule 16, I would like to motion to extend the duration of sitting of House by another 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, speaking on one of the most important issue for my constituency, आनी आमचे सराक खबर आसा, मिनिस्टराक, कित्याक जो सड्या वयलो आमचो रोज सर्कल ग्रावंड आसा, गेली 2 वर्सां जाल्यार हांव तेजेर फॉलो अप करता. हांव अशें म्हणना कितें तुमचे सायडीकसून कितें लेट जाल्लें आसा, बट काही कारणाक लागून अजून पर्यंत जे हे ग्रावंडाचें इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, प्रपोजल धाडलो, सगळें जाल्लेलें आसा, एक्सटर्नल क्रिकेट पीच घालपाचे with frame sheds, with nets, ground maintenance, sprinkle, painting and other maintenance work of the building, हे सगळें आमी आमच्या टेंडरा भितर घातलेले आसा. आनी हो टेंडराचो कॉस्ट आसा फक्त 36 लॅक्स रुपीज. हो तिनदां टेंडर जालो, तिनदां टेंडर जालो, बट काही कारणाक लागून हो टेंडर परत वयता आनी परत परत तेंच जाता. बट आयज कांय ना, तरी पासून आमच्या मिनिस्टरान हे सगळे फुडाकार घेवन आतां आमचे लास्ट हेजेर आसा, वर्क ऑर्डर आमकां मेळपाची उरला, बट ती वर्क ऑर्डर मेळटली जाल्यार तेजे लागून आमकां एक्सपेंडिचर सँक्शन जाय. तो एक्सपेंडिचर सँक्शनाक लागून म्हाका दिसता उरलेलें आसा. ताजे लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशें आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता, बेगीनच्या बेगीन ही एक्सपेंडिचर सँक्शन घेवन एकदांची आमकां वर्क ऑर्डर दिवन तें काम स्टार्ट करता, कित्याक गेली 2-2.5 वर्सां जावपाक येयली आतां हे ग्रावंडाचें काम उरलेलें आसा. आनी थंयसरलो हो एकूच ग्रावंड असो आसा आमच्या सड्याचेर जे थंयसर मॅक्सिमम लोक यूज करता. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन, जे एक्सपेंडिचर सँक्शन उरलेलें आसा तें बेगीनच्या बेगीन जावचें म्हणून आमचें. स्पीकर सर, तशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचे सगळ्यांचो डिमांड आसा की हांगा सगळ्यांनी डिमांड केलो आसा, एक बऱ्यांचो बरो एक जीम आसा. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक सुद्दां जीम ना. आयज जर आमच्या गोवोरमेंटान, आमच्या मंत्र्यान जर ही मातशी फुडाकार घेवन एक जर आमकां जीम दिलो जाल्यार म्हाका दिसता की आयज डिमांड फक्त दादल्यांच्या सायडीकसुनूच न्हू आनी युथाच्या सायडीकसून, इवन आमकां खंय तरी लेडीज, महिला जी फिमेल्स आसा तांकां सो तेंच्यांनी सो डिमांड केल्लो आसा की आमकां एक जीम म्हणटा तो मुर्मो जावं कॉन्स्टिट्युन्सीन. आनी तेज्या लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन आनी स्पेशली आमच्या डायरेक्टरा कडेन सुद्दां की एक बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक जीम घालपाक लागून ही वेवस्था करची म्हणून. त्याच प्रमाणे जो आमच्या बोगद्या वयलो ग्रावंड आसा, हो बोगद्या वयलो ग्रावंड आसा तो belongs to Director of Sports and Youth Affairs. आनी आतां हे ग्रावंड खंय तरी मातशें फेस लिफ्ट जाय आमकां, मातसो खंय तरी डेवलप केल्लो जावं, कित्याक along with football ground and athletic track, कित्याक ऑलरेडी तो ग्रावंड आसा, ताका सायडीकच्यान जर आमी एथलीक ट्रॅक केलो जाल्यार म्हाका दिसता हेजो चडान चड फायदो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जातलो. त्याच प्रमाणे एवरी इयर डीएसवाय म्हणल्यार Director of Sports and Youth Affairs organizes Subroto Cup football tournament at the school level in Mormugao taluka आनी the matches are played at Regina. आनी ही मॅचीस आसा ती रेजिना मदीं स्कुलाचेर खेळटा, जो आमचो प्रायवेट ग्रावंड आसा. जेन्ना हो स्वताचो तुमचो ग्रावंड आसा, डायरेक्ट डी एस वायचो ग्रावंड, स्वताचो तुमचो ग्रावंड आसा जाल्यार हो सुरबुटो कप टुर्नामेंट ही इंटर स्कूल जाता ती आमच्या बोगद्या ग्रावंडाचेर कित्याक खेळों नाका? सो परमनंट आमकां वेन्यू करा, कित्याक एक बरो ग्रावंड आसा तो. तुमी मुद्दाम येवन इन्स्पेक्ट करा. फक्त बारीकशें कितें ताका फेस लिफ्ट करूंक जाय, तें करून हो परमनंट ग्रावंड म्हणून हेजेर सुब्रोटो कप टुर्नामेंट आमी करूंक शकता आमच्या मुर्मगांव तालुकाच्या लेवलाचेर. हेजेर एक मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जो आमचो एमपीए ग्रावंड आसा, लास्ट टायम आमी उलयलेलो, it is खरेंच बॅड शेपीन आसा, कित्याक एका टायमाचेर एमपीडी ग्रावंड म्हटल्यार it was well known. केदी केदी व्हडली थंयसर मॅचीस जाल्या, रणजी ट्रॉफी जाल्या, सगळे प्लेयर जे आमच्या इंडियाक देशाक खेळटाले ते प्लेयर सुद्दां थंय खेळोन गेला. बट आयज तो आसा तो total ground anti social element तो यूज करपाक लागलेलो आसा. फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट करता हांव, कित्याक ऑलरेडी आमचे एमपीएच्या लोकां बरोबर आमची Executive Committee of Goa Cricket एसोसिएशनाची meeting already जाल्लेली आसा. ते खंय पर्यंत पावलेले आसा तेजेर मातशें आमचे मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालपाचें आसा, कित्याक हो जर आमचे एटलिस्ट गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक दिलो एमपीएन आनी एक लीज एग्रीमेंट तेंचे कडेन मारलो, म्हाका दिसता हेजो फायदो चडान चड आख्ख्या मुर्मगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक जातले. Speaker sir, speaking on demand number 85, rural development. Speaker sir, there are around 275 staff comprising of program officer, accountant, assistant engineer, Gram Rozgar Sahayak recruit under MNREGA program of DRDA on contract basis since 2008. मुद्दाम हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, हे लोक आतां जाले 2008 सून हांगा कामाक आसा. हे this staff had been demanding regularization of their service, as they have been working for more than 15 years and some of them have even crossed the age of 45. हे लोक जाले 15 वर्सां जाले ताका काम करता आनी ऑलरेडी थोड्यांची एज 45 क्रॉस जाली. आनी हे सगळे जाण आसा तितले सगळे जाण थंयसर ग्रॅज्युएट आसा. हांकां कसलोच गव्हर्मेंट बेनिफीट मेळना, ना डीए मेळना, टीए मेळना, एनपीएस मेळना, कसलेच मेळना. Even leave as per six or seven पेच्या प्रमाणे मेळना. सो इतलोच आसा. लास्ट टायम तेंचो ह्या दिसांनी मार्जिनल सॅलरी वाडयलेली, बट खंय तरी म्हाका दिसता आतां हांकां रेगुलरायज करपाची their service or absorb them under RDA, as DRDA is no more an agency but has converted into a Department of Rural Development. आतां ती आनी एजन्सी उरली, ती आतां टोटल आमचे रुरल डेव्हलपमेंट. सो तेजे अंडर हांकां खंय जाता जाल्यार हांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करपाची गरज आसा. सो मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून, I request the honourable minister to do the needful in the interest of the this employees and the department. Thank you, sir.